नमस्कार, सुप्रभात. गुड मॉर्निंग गोवा, स्मिता आळेकाराचो येवकार खबरो विस्तारान. वेदांताच्या दिवचले मायनिंग ब्लॉकाक पर्यावरण मंत्रालयाचो खो. पर्यावरण दाखलाच्या प्रस्तावाक जोडून सायट इन्स्पेक्शन, योग्य प्लान, रस्त्यांचे नेटवर्क, राना खात्याच्या परवानगे विशीं मूल्यांकन समितीन म्हायती मागल्या. वेदांता आड बेकायदेशीर मायनिंग केशी आसा काय ना ते विशीं मायन्स खात्याचो रिपोर्ट मागला. जनसुनावणीचे व्हिडिओ रेकॉर्डिंगूय जोडचे पडटले. वेदांताचे दिवचले मायनिंग ब्लॉकाक पर्यावरण मंत्रालयाकडच्यान पर्यावरण दाखलो मेळपाक आडमेळी. पर्यावरण दाखल्याच्या प्रस्तावाक जोडून अतिरिक्त म्हायती दियात म्हूण मूल्यांकन समितीन वेदांताक सांगला. तातूंत सायट इन्स्पेक्शन, योग्य प्लान, रस्त्यांचे नेटवर्क, गोंय रानां खात्याच्या परवानगेचो आस्पाव आसा. दिवचले मायनिंग लीज वाठारांत बेकायदेशीर मायनिंगा आड केशी विशीं मीन खात्या कडच्यान रिपोर्ट घेवचो म्हणूनय सांगला. प्रकल्पाचे म्हायती बरोबर जन सुनावणीचे व्हिडिओ रेकॉर्डिंगूय धाडचे पडटले. दिवचलचे 478.52 हेक्टर मायनिंग ब्लॉका खातीर 11 ऑगस्टाक जन सुनावणी जाल्ली. त्या वेळार 4708 अर्ज प्रकल्पाचे विरोधात जाल्यार 5183 अर्ज समर्थना खातीर आयिल्ले. ते उपरांत आतां पर्यावरण मंत्रालयान ह्या ब्लॉकाक पर्यावरण दाखलो दिवपाच्या निर्णयाक स्थगिती दिल्या. मिनट्सा प्रमाण तज्ञ मूल्यांकन समितीन वेदांता कंपनीक आनीक म्हायती दिवंक सांगला. मंत्रालय उपसमिती नेमून रिपोर्ट आपले कडेन धाडूंक शकता. मूल्यांकन समितीच्या वांगड्यांचो आस्पाव आशिल्ली समिती आनी मंत्रालयांतल्या अधिकाऱ्यांनी सायट व्हिजीट करून इन्स्पेक्शन रिपोर्ट दिवचो पडटलो अशें समितीन सांगला. बॅक फिलिंगा खातीर परत व्हिजीट करपाचो प्लानूय दिवचो म्हूण समितीन सांगला. समितीन वेदांता कंपनीक म्हायती दिवंक सांगला ती अशी: वर्सुकी पावस ते प्रमाण उदक सांठोवप सोडप हाचो प्लान, तळ्याची रचना स्पश्ट करात, रस्त्याचे नेटवर्क स्पश्ट करात, सार्वजनिक रस्तो सोडून बायपास, ट्रॅफिक लोडाचेर नियंत्रण, रस्त्यांचे नेटवर्क घटमूट करपाक एक्शन प्लान, रस्ते कॉन्क्रीट करपा विशीं प्लान जाय. लीज वाठार आनी मये रानां वाठाराची शीम तेंकून आशिल्ल्यान लीज वाठारांत रानां वाठाराचो आस्पाव जाता तेन्ना गोंयच्या रानां खात्याचे लॅटरूय जाय. लीज वाठारांत बेकायदेशीर मायनिंग जाला काय ना ते विशीं मीन खात्या कडच्यान रिपोर्ट जाय. बेकायदेशीर मायनिंग जाला जाल्यार तातूंत MS Vedanta लिमिटेडाचो आस्पाव आसा काय ना तें स्पश्ट जावपाक जाय. जन सुनावणीचे व्हिडिओ रेकॉर्डिंगूय दिवचे. मिनट्सा प्रमाण तज्ञ मूल्यांकन समितीचे 20वे बसके वेळार हो निर्णय घेतला. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी. कोयरा विल्याक सरकार दर वर्सा 100 कोटी मायज मोडटा. कोयरमुक्त भारत स्वच्छता ही सेवा कार्यावळीत मुख्यमंत्री साखळे उलयलो. लोकांनी घरांतल्या कोयराचो योग्य तरेन विलो लावचो म्हणून उलो. गांधी जयंतीच्या आदल्या दिसा गोंयांतूय स्वच्छता ही सेवा कार्यावळीक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. सगळ्या तालुक्यांनी कार्यावळी. हे सगळे जाण गोंय स्वच्छ दवरपा खातीर आपल्या परीत काम करता. आमी म्हणटा फक्त काम करिना, कोट्यांनी रुपया आमी गोंय क्लीन दवरपा खातीर स्पेंड करता. एन्युअली जर तुमी पळयशात it is not less than 100 crores, 100 कोटी, 30 कोटी रुपया फक्त बीच क्लीन करपा खातीर, 30 कोटी रुपया रोड क्लीन करपा खातीर, म्युनिसिपालिटीक आनी पंचायतीक पयशे दिता पळय न्ही सरकार ते वेगळे. अशें जर सगळे काडीत जाल्यार 100 कोटी पेक्षा चड पयशे आमी फक्त कचरो साफ करपाक, तोय बी कोणी केल्लो, सरकारान केला, हांवें एकट्यान केला, आमी सगळ्यांनी केला. हो देश लीप जातलो, बरो जातलो. फॉरेन कंट्रीक जर तांचे बरोबर आमी वयतले जाल्यार स्वच्छता हो म्हत्वाचो विशय आसा. प्रत्येक मनशान तर आपलें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या स्वच्छतेक दीत, आपलो आपलो वाठार जर खंय लीप दवरीत जाल्यार आमचो संपूर्ण देश हो स्वच्छ जातलो. माणकुल्या भुरग्यां बरोबर आज हांवें ठरयलें की ही स्वच्छता अभियान करचें, कित्याक ही आमची जी भुरगीं आसा they are the future of our country, आमच्या देशाचें हें भविश्य आनी तांणी ह्याच वयाचेर तांणी शिकपाक जाय की स्वच्छता म्हणटा ती कितें. तातूंतल्यान सगळे जाण आपलो एक वर आज सगळे डिपार्टमेंटाचे गव्हर्मेंट ऑफिशियल सगळ्यांनी बरोबर काडून आज आमी डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम हांगा बीच क्लिनिंगाच्या हातून येवन जे प्लास्टीक जी बाकीचे हानिकारक जे आसा which affect the marine diversity, biodiversity, ताज्या खातीर आज क्लिनींग सकाळी पूर्ण टिमीन केल्लें आसा. Give a very strong message की when we talk about safe clean and clean beaches, our part other than the things which are happening, आमी सदांच बीच क्लिनींग चालूच आसता. पूण तातूंत अवेरनेस तयार खूब इम्पॉर्टंट, कित्याक रिस्पॉन्सिबल टुरिझम, सस्टेनेबल टुरिझम जे आमी उलयतात, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल जे उलयतात, तातूंत ग्रीन इन्व्हेस्टमेंट्स उलयतात, तातूंत खुबश्यो गजाल्यो we need to incorporate. Goa is एक सेकंड होम फॉर मी और एक्चुअली मैं काफ़ी इम्प्रेस हूँ क्योंकि हम यहाँ पर बीच क्लीन करने आए हैं, मगर दिख रहा है कि लोग गोवा के लोग काफ़ी कॉन्शियस हो गए हैं और बीच काफ़ी साफ़ है वैसे, बट मानसून के टाइम पे जितना भी कचरा हम समुद्र में फेंकते हैं तो समुद्र हमें वापस दे देता है एज ए गिफ्ट। तो हमारी जिम्मेदारी है कि उसको आके साफ़ करें और अगर ऐसे हम रोज़ हफ्ते में एटलीस्ट 2 बार करते रहें या हफ्ते में 1 बार भी कर लिया एक बड़ा ग्रुप बना के। पेडणेचो झोनींग प्लान 6 ऑक्टोबरा आदीं थळाव्यांक समजावन सांगात, नाजाल्यार चोपडेचो पूल आडायता म्हणून थळाव्यांची सरकाराक शिटकावणी. मांद्रेचो आमदार जीत म्हणटा प्लान थळाव्यांच्या हिताचो जाय, पंच सरपंचाक बरोबर घेवन झोनींग प्लान थळाव्याक सांगात म्हणून मंत्री विश्वजितान आपल्याक सांगला म्हणून पेडणेचो आमदार आल्लेकार सांगता. खुबशे गोष्टी आहात जे रायट टायम येता तेन्ना उलयतलो, कित्याक फाल्यांच्यान म्हाजे आमचे सुरवात जातली सो हांव भियाना, कित्याक म्हाका पेडणेकार इम्पॉर्टंट आहा. म्हाका जर गरज पडली, अमितान म्हणटा म्हाका गरज पडली जाल्यार हांव सरकारांतल्यान भायर सरपाकूय रेडी आहा आनी सरकारान भायर गेलो आसता. पेडण्याचो झोनिंग प्लान करतना विश्वासात घेवना म्हूण थळावे बेजार. कसिनो थीम पार्काक जाय तसो प्लान म्हूण आरोप. 6 ऑक्टोबरा पयलीं प्लान समजावन सांगात, नाजाल्यार चोपडेचो पूल आडावपाची शिटकावणी. तुमकां टायम दिता सरकाराक, तेणी तो दिवचो. 5 तारीख मेरेन टायम दिता, नाजाल्यार 6 तारखेच्या चोपडे पूल आमकां बंद करचे पडटले. थंयसर ते कॅसिनो झोन हाडटा पळय धारगळे, तांकां मदतीक लागून आनी तेंच्या EIA रिपोर्टान तो रस्तो घालून तांकां EC दिली, अजून झोनिंग प्लॅन फायनलायज जावंक ना. आमकां गांववाल्यांक जसो जाय प्लॅन तशें आमी डिझायन करतले, तुमी तो सायन करपाचो. डेप्युटी टावन प्लॅनर सप्तकांतल्यान 2 दीस येता, मातसो प्लॅन दाखयता, रोकडोच कवळटा. डेप्युटी टावन प्लॅनर येतलो तेन्नाच प्लॅन ओपन मेळटलो, ना जाल्यार तेच्या कपाडान 2 म्हयने आसा थंय, तोच येता 2 दीस, जो बुधवार आनी शुक्रार तेन्नाच ओपन. उत्तरेक जमनी काबार केल्यो, आतां पेडण्याचेर डोळो. नॉर्थाचे नॉर्थ स्पेशली मसुरी ही एरिया जी काबार केलेली आहा ते परत येयल्यात, हे खंय तरी स्टॉप जावंक जाय, कारण ही सुरवात आसा आनी ह्या सुरवातीक जर आमी हात घालिना आनी हितून तुजो खूब रोल इम्पॉर्टंट आसा. आमदार आर्लेकर म्हणटा पंच सरपंचाक बरोबर घेवन पेडणे मतदारसंघातलो झोनिंग प्लॅन थळाव्यांक सांगात म्हूण TCP मंत्री विश्वजितान आपल्याक सांगला. 3 ते 4 म्हयन्या पयलीं आमचे कडेन विश्वजीत राणे जे मिनिस्टर आहा तेणी सांगलेलें कितें जे सरपंच पंच सगळे म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर सगळे चेअरमॅन सगळ्यांक घेवन ती मिटींग जाली. मिटींग जातरीच तेणी सगळ्यांक एक्सप्लेन केलें की तेजें झोनिंग आतां हें आहा तो तुमी लोकांक एक्सप्लेन करपाचें आनी कोणाचें खंय घालूंक जाय, कोणाचें कितें हें करूंक जाय तें तुमी सांगपाचें आमकां येवन. Bureau report, Prudent. परतीच्या मान्सूनाचो उटंगार बरोबर वादळी वारें. गोंयांत पावसाच्या धुमशेणाचो 4थो दीस. झाडां पालसणां कोसळप चालूच. चिंचणी पुर्तुगेज काळांतल्या बिल्डिंगेच्या छप्पराचो भाग कोसळ्ळो. लायटीचे खांबे पडिल्ल्यान गांवांनी लायट गुल, लोकजीण विस्कळीत. पावस 133 इंच पार, सरासरी परस 12% मायज. वेधशाळा सांगता पावसाचो नेट देंवतलो. गोंयांत फुडली 24 वरां मोठो पावस पडटलो, उपरांत देंवतलो म्हणून वेधशाळा सांगता. तो कल इस डिप्रेशन ने रत्नागिरी और पंजिम के बीच में लगभग 8:30 से 10:30 बजे के रात्रि के समय में इसने रत्नागिरी और पंजिम के मध्य दक्षिण कोंकण को पार किया। तो इसके प्रभाव में केवल अगले 24 घंटे तक भारी से अति भारी वर्षा की संभावना दक्षिण कोंकण, गोवा और दक्षिण मध्य महाराष्ट्र पर रहेगी और उसके पश्चात जैसा कि हम देख सकते हैं किसी तरह की भारी वर्षा की चेतावनी महाराष्ट्र या कर्नाटक पर नहीं है और साथ ही साथ तटीय कर्नाटक और उत्तरी आंतरिक कर्नाटक पर भी अगले 24 घंटे में छिटपुट स्थानों पर भारी वर्षा और हल्की से मध्यम वर्षा लगभग सभी स्थानों पर दक्षिण कोंकण, गोवा, दक्षिण मध्य महाराष्ट्र, दक्षिण उत्तरी आंतरिक कर्नाटक और तटीय कर्नाटक पर बनी रहेगी. झाडां पालसणां कोसळत आसात, लोकजीण विस्कळीत. महागाजन धारगळी नॅशनल हायवेचेर पालसाण कोसळिल्ल्यान येरादारीक त्रास. संरक्षक भिंत ती अगदी ल्हान आहा आनी 1 फुटाची आहा. तेचो जो पाया आहा तो सकयल मोठो जावंक जाय आसलो आनी तेचो वयलो पाया वयलो जो आहा तो मोठो जावंक जाय आसलो, तरच ती ही जी दरड कोसळटा ती रोखूंक शकता. हेचेर ताबडतोब MER कंपनीन निरीक्षण करपाचा आनी ताबडतोब ही भिंत आहा ती मोठी करपाचो प्रयत्न करपाचो, ना जाल्यार हें काम रोखूंक शकनात आनी ही दरडे थांबोवंक शकना। जे काम सुरू आसा हिल कटिंगाचें जे काम सुरू आसा आनी नॅशनल हायवे 66 हांगा दर वर्सा हांगा हे प्रॉब्लम जायत आसता पावसाळ्यात। सो कन्सर्न डिपार्टमेंटान खंय तरी लक्ष दिवन हे बेगिनात बेगीन काम करचें अशें लोकांची मागणी आसात। हे जे काम आसा बेगिनात बेगीन पुराय करचें अशें लोक मागणी करीत आसात। प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमणी। चिंचोणे पोर्चुगीज काळातल्या घराचे छप्पर उबले। Bureau report, Prudent. सीझनाची पयली चार्टर फ्लायट गोंयांत लँड। रशियाच्या मॉस्को सावन 250 ट्युरिस्टांक घेवन एरोफ्लोट फ्लायट दाबोळे एअरपोर्टार फांतोडेर 5:30 देंवली। एअरपोर्ट ऑथॉरिटीन ट्युरिस्टांक दबाज्यान येवकार दिलो। रशियाच्यो आनीक 6 फ्लायटी येता म्हणून एअरपोर्ट ऑथॉरिटी सांगता। ये सीजन का फर्स्ट फ्लाइट है, क्योंकि रशिया में वार है ये सब है, लेकिन फिर भी हम कोशिश करके फर्स्ट फ्लाइट लेंगे। और सीजन में है ना पर वीक 6 फ्लाइट्स आ रहे हैं रशिया से। ओके ओके, और कजाकिस्तान से भी स्टार्ट होएगा नवंबर से। ओके, और उज्बेकिस्तान से भी एक बार आ रहा है फ्लाइट। ओके, तो ये सब मिला के बहुत ये सीज़न बहुत अच्छा जाएगा। नहीं नहीं, हम तो अभी मैं लास्ट वीक मॉस्को में था 10 दिन के लिए, सबसे जाके बात करके बहुत सारे डिटेल दिया, इधर सही पे आप लोगों के इधर आ सकते हैं, क्योंकि उन लोग भी है ना दूसरे जगह नहीं जा सकते हैं। अभी टर्की, इजिप्ट, दुबई, इतना ही जगह वो भी जा सकते हैं। इसीलिए हम सोचे अभी इंडिया के लिए मौका है और गोवा के लिए स्पेशली। विदाउट चार्टर तो हम सर्वाइव नहीं करेंगे गोवा में। This is a very good start. We are looking forward to a very good season. We'll have many more flights coming. We have a lot more charters coming in from different regions. First, of course, this is from Russia. This is our very big player from Biblio Globus. They have sent in their first flight. आतां सद्याक आमी दाबोली एअरपोर्टाचेर आसा आनी आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा first set of international tourist जे आसा आयज गोंयान लँड जाल्ले आसा। एक अरावंड 250 पॅसेंजर आयिल्ले आसा आनी जायते फ्लायट्यो आनी येवपाच्यो आसा वेगळे वेगळे देशांतल्यान। सद्याक तरी पयली इंटरनॅशनल फ्लायट हांगा लँड जाल्ली आसा। वेगळे वेगळे देशांतल्यान बिसायड्स रशिया वेगळे वेगळे देशांतल्यानूय पॅसेंजर हांगा येवंक शकता। सद्याक तरी फर्स्ट इंटरनॅशनल फ्लायट आयिल्ली आसा। वास्कोच्यान प्रुडंट मिडिया खातीर विक्रम नायक। प्रेषित महमदा आड सोशल मिडियार पोस्ट घालून धर्मीक भावना दुखयल्यो म्हणून वाळपय पुलिसेन किशन नायक म्हणटा ताका धरला। 2 दीस पुलीस कस्टडी। पोस्ट व्हायरल जातनाच पोस्ट घालतल्याचेर कारवाय करात म्हणून मडगांव, म्हापशें, दिवचल, फोंड्या पुलीस स्टेशनार मुस्लिमांचो जमाव। इंस्टाग्रामार कॅच मी if you can हँडला वयल्यान पोस्ट व्हायरल। फाटली जी ईद जाली ते ईदा दिसा प्रुडंट मिडिया लायव्ह आसली आनी त्या लायव्हान लायव्ह चालू आसतना मासोडे सत्तरी हांगच्या एका भुरग्यान त्या लायव्हाचेर कमेंट केलो आनी त्या कमेंटाक लागून मुस्लीम भावांच्यो भावना दुखवल्यो आनी ह्याकाच लागून वाळपयचे मुस्लीम असोसिएशन आसा तेंच्यांनी काल सांजची पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन केली आनी कंप्लेन केल्या उपरांत 2 वरां भितर कंप्लेन रजिस्टर जाली आनी 2 वरां भितर किशन भिंगो नायक रावपी मासोड्डे सत्तरी हाका अरेस्ट केलो आनी काल ताका अरेस्ट जाला, पण आयज त्याच गोष्टीचो गोंयभर आख्ख्या गोंयांत निशेध जाता। आयज म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर तुमी पळोवंक गेले जाल्यार कितलेशेच मुस्लीम भाव येवन थंयसर तेंच्यांनी ह्या गजालीचो निशेध केल्लो आसा। सो पुलिसां कडल्यान मेळ्ळेल्या इन्फॉर्मेशन प्रमाणे ताका अरेस्ट केला कालूच आनी ताजो मोबायल बीन सगळें जप्त केला आनी ताजो कितें कॉन्टेक्ट कितें आसा, कितें कमेंट्स आसा ते काडप चालू आसा आनी फुडली इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। सत्तरीच्यान प्रुडंटा खातीर Kalpesh Gawas. Record break GST येणावळ चालूच। अंदूच्या अर्थीक वर्सा चवथे फावट 1,60,000 कोटी मायज जीएसटी येणावळ नोंद। फाटल्या सप्टेंबरा परस अंदू 10% मायज 1,63,000 कोटी जीएसटी आयला। पोरूं 1,47,000 कोटी आशिल्लो। गोंयान 497 कोटी जीएसटी जोडला। पोरूं परस 16% म्हणल्यार 68 कोटी मायज। सांग्यार काजू गुठ्ठ्यावेलो रस्तो पावसान व्हांवलो। वाड्यार 30 फामिली 100 मायज लोक रावता। रस्तो गेलो आनी उदक चडलें। तांचो बाकीच्या गांवा कडेन संपर्क तुटलो। आमदार मंत्री फळदेसायान स्पॉट इन्स्पेक्शन केलें। वर्सां जाली तो खंय बोल्सांतले मोडून मातयेचो रस्तो करून दिता। लोकांनी एनओसी दिल्यार डांबरी जातलो। काजूगट्टो रस्तो हो परत एक फावटी खंयच्यान जाता बारशे गांवांतल्यान किस्कोण टू काजूगट्टो हो एक भाग आसा सादारण 3.5 किलोमिटरांचो. गेले म्हाका दिसता 15 वर्सां प्रत्येक वर्साक पावस जाले नंतर हांव ताचे रिपेर वर्क करता, सादारण 2-3 लाख खर्च करता. आतां हो रस्तो जावपाक जाय त्या विलेजर्सां खातीर, तांचेच मागणी आसता, तांचेच आंदोलनां आसता रस्तो जावपाक. जमीन तांचीच, जमीन तांच्या मालकीची, जमीन तांच्या मालकीची आसा. कांय मालक भायले आसात, ते भायले मालक आमी घेतात, तांचे कडेन आमची उलोवणी जाल्ली आसात. पण जे रस्तो जाय पळय आहा न्ही तांचेच एकत्रीकरण येना. काल अकस्मात हो रस्तो व्हांवून गेलो आनी परत एक फावटी हांवें एसिस्टंट इंजिनियर आनी तांचे ऑफिसर्स घेतले आनी ती पळोवणी केली. तर संपूर्ण तुवें पळयलें जर जायत जाल्यार रस्त्याक मदीं कमरभर उदकांतल्यान वचचें पडटा. आतां जर स्वताच्या घरा कडेन वचपाच्या रस्त्याक तेच लोक जर कन्सेंटय दिना. काल म्हाका तर एकट्यान सांगलें की पयशे पयलीं दी, आपूण ते कन्सेंट लेटर बी न्ही, पयशे कॅश दिता जाल्यार आपूण सायन मारता. आतां पयशे कॅश हांव खंयच्यान घेवन वचूं? पयशे कशे दितले? एक्विजिशन प्रोसेसाक ते म्हणटा की एक्विजिशन जातलें ना जातलें आमकां खंय खबर आसा. मागीर बेश्टे ओगीच आमचे सायनी घेवन व्हरतले आनी जमीन आमची वतली. रस्तोय जाय, जमीनय जाय, पयशेय जाय आनी तेय कॅश जाय आनी तेय पयलीं जाय. अशा प्रकारे अनेक प्रॉब्लम्स आसात म्हणून हो रस्तो जायना. परमनंट सोल्युशन लोकांचो टेको जाय, लोकांनी फुडाकार घेवपाक जाय. जायांच्या मळ्याक कोणे तरी उजो घाल्ल्यान माड्डोवच्या नायक फुलकार समाजाक अंदूय मोठें लुकसाण. अंदू नायक फुलकार समाजाची 110वी जायांची पुजा. दर वर्सा लाखांनी जायो घालून म्हाळशेचें ते वाहन करताले. अंदू विजयरथ वाहन करपाचो प्लान आशिल्लो, मात फुलां सापूच उणी आशिल्ल्यान बेत आवळो. जायां म्हणजे आतां 110 वर्सां वयर जाले जायां पुजेक आनी आमच्यो जायो सामक्यो फेमस सारक्यो. प्रत्येक जायांक हांगसर तुका तो आमचो वास तुका दुसरे कडेन खंयच्याच जायांक वास येना. सगळ्यांक उजो घालून मे म्हयन्याक सगळ्यांक उजो घालून तांकां रसायन घालून ती नश्ट केल्ली आसा आनी ते जायांचेर आमी फुलकार समाज एक पोट भरताले. अंदू जे कडेन 10,000 जाताले तेंचे कडेन अंदू 2,000 दिवपाक जायना अशें जाल्लें आसा. जायो हाडटा म्हणजे आमचे सगळे हांगा जवळ जवळ ह्या नायक फुलकार समाजान 60 कुटुंबां आसा आनी हे सगळे कुटुंबाचे जायांचे मळे आसा. पूण अंदू कितें जालां म्हाका कळना, कोणें तरी म्हाका भायले कोण वयता घाटी बिटी कळना, सगळे मळे आमचे हुलपोवन उडयल्ले आसा. तेन्ना आमकां जायांचें खूब नुकसान जाल्लें आसा. आमचे लागले आनी आमचे थोडे मेंबरांचे मळे उजो लागला. तुमचे जायाचे मळ्याक उजो लागला, कितलेशे जायो तुमकां लॉस जालें? कमीत कमी 7-8 हजार जायो लॉस जाले. 7-8 हजार लॉस जाले. मार्दोळची जायाची पुजा ही आख्खी गोंयान फेमस आसा, पूण ह्या वर्सा कोणी तरी खंय ते मार्दोळचे फुलकार आसा तेंच्या जायाच्या मळ्यान खंय उजो घातलो आनी हे कारणान तांकां ज्यो जायो गावता तश्यो गावना. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter, Prudent plus app, Facebook, podcast, Tata Play app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe, keep watching Prudent.